नमस्कार, हांव सुचित्रा येशेणे. विश्व कोंकणी केंद्राचे यूट्यूब वाहिनीन प्रसार जेवचे जागृत जगत कार्यक्रमाक तुमकां सर्वांक स्वागत. जागृत जगताचे 37th एपिसोड आजी आणि आम्ही आईचे विषय मस्त आश्चर्यदायक जावन आसा आणि मस्त कौतुकदायक जावन आसा. हाजे नाव ऑपरेशन बुलडोजर म्हणून. खंयचेय एक बृहत उद्यम आमगेल्या गांवांत येतना मस्त लोकांक काम मेळटा आणि ताचे निमित्त त्या गांवचे आणि त्या देशाचे आर्थिकताय वाढता आणि ताचे निमित्त सकळाके चांग जाता, देश समृद्ध जाता. जाल्यार असल एक बृहत उद्यमा निमित्त ಕೆಲವು लोकांक कष्ट जेवचे या त्रास जेवचे साध्यते आसा. या नातील समस्या तांगेल जिणेंतू हाजी फुडें नातील समस्या नवेच एक उद्भव जेवचे उभे रावचे साध्यते आसा. असल एक काणी आम्ही आयच्या उपाख्यानांतू ऑपरेशन बुलडोजरांत पळया आणि ह्या विषयार माहिती दिताची प्रसिद्ध ह्युमन रायट्स ऍक्टिव्हिस्ट एंड मेंटर डॉक्टर रवींद्रनाथ शानभाग हांनी. डॉक्टर मामा तुमकां आयच्या उपाख्यानात स्वागत. नमस्कार. आता नाव भारी एक नमुना इंटरेस्टिंग असं म्हणत ऑपरेशन बुलडोजर म्हणून अशें म्हळ्यार कसले आणि याची काणी एक तसले एक नाव दवरू कारण कसले म्हणून पळयावे. हे पळय खंयचे एरिया इंडस्ट्रियलायझेशन जातना मस्त चांग जाता म्हणून पुराण लेखचें ताजे मागशी मस्त दूख जाता. कितलीं जन तांगेलें सर्वस्व तांणी काण घेवन घेता ती असल कोणाकय कळना. असल कोणची केन्ना म्हळ्यार तांणी कोण कंप्लेंट करून घेताची फुडें असल कंप्लेंट खंय दिवची म्हणून तांकां वचनाशिल्लें. तांणी वच्चे डीसी लागीं हांगे लागीं तांगे लागीं केल्यार तांणी एज पर द लॉ कोराची म्हणून कोणाकी सांगचे, कोणाकी कशें की सांगचे, कडेन तांकां न्याय जावचे असले कार्यक्रम आशिल्ले फुडें दाखोवन. हें एक युनीक केस. आतां हे कोंकण रेल्वे आयल कुडले, कर्नाटक आयल कुडले, मंगळूर थंय आयले गोवा दाखोवन घेवन तेन्ना ताजी वटूची मस्त जेन्ना इंडस्ट्रियलिस्टां दोळ पडलो हे एरियांत. फुडें नाशिल्लें, खंयची इंडस्ट्री नाशिल्लें. हांगा पुरा गद्दो हें ते पळय हांव सानासतना हे बैकंपाडी हें ते पळय व्हडो व्हडो गद्दे आनी पुरा जीवन गंमतीर जीवन काडता आशिल्ले कंबळ आनी हांगेल तांगेल पुरा मात्र. हें खंय जालें म्हळ्यार 1989 आनी इंडस्ट्रियलायझेशन स्टार्ट केलें. बट 46 इंडस्ट्रींक तांणी परमिशन दिलें. 46 इंडस्ट्रीज मेजर इंडस्ट्रीज, रिफायनरी, केमिकल इंडस्ट्री, मागीर फर्टिलायझर्स, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन इज पुरा. तेन्ना आमगेले एक मुवमेंट स्टार्ट केला आमी. तुमी कसंय करता जाल्यार सुरवेक हांगा आशिल्ल्यांक उद्दास की इंडस्ट्री पुरा उद्दा दिला हांगे कसं न्हय हें पुरो तुमी ताका सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हणटा ती. ते एरिया वायट जावचे ना अशें जावचे म्हण सांगून आशिल्ल्यांक त्रास दिवचे ना म्हण सांगून तशी आमी ते आयिल्ल्यांक पुरो तांकां ते कोण ते लँड लुजर्स आसा पळय तांकां पुरो ट्रेनिंग दिवचें आनी ते पुरो आमगे ऑर्गनायझेशन ह्युमन रायट्स प्रोटेक्शन फावंडेशनान तातूंत दिलें. दितना तांकां आमी सांगलें तुमी तांणी कंपेन्सेशन दिन अशें ती देखून भायर वचनात, मागीर कंपेन्सेशन दिवचें न्हय. ताचे खातीर गव्हर्मेंटाला कसं प्रोग्राम आसा म्हणून तेन्ना डेप्युटी कमिशनर आशिल्ल्याची तांगेल्या पुरो आमी डिस्कशन पुरो केलें. तेन्ना तांणी म्हणलें ना कोणाकय ऑल्टरनेटीव जाग दिता ती म्हळ्यार एक अर्द एकर गेलेल्यांक 5 सेंट्स जागो, मागीर ताजे चड गेल्ल्यांक 10 सेंट्स, एक 10 एकराक चड आशिल्ल्याक अर्द एकर अशें तांगेलें कॅल्क्युलेशन आशिल्लें दिताची. मात्र न्ही तांगेलें घर हांगा दाखोवन घेवन वचून घेवन तांणी पुरो घेवन वचेत. ताजे नंतर घरा वॅल्यू म्हळ्यार जे लँडा वॅल्यू, रूख आसल्यार रुखा वॅल्यू हें ते पुरो दितना तांकां कसले कश्ट जाय अशें पळयतात, कॅश दिताची. मागीर पुढे तांणी कृषी दान आशिल्ली मीत एक अंतू खंयचे इंडस्ट्रींतू खंयचे आतां MRPL म्हणलें की MRPLान तांगेलें एक काम
त्या घराचे एक मनशा काम तागेले क्वालिफिकेशन समजावन समजा तांगे BE असल्यार इंजिनियर जावन घेतात तागेले आनीक अकाउंटंट BCom जावन असल्यार अकाउंटंट जावन घेतात अशी नातल्या सान काम मेळटा हे इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट पॉलिसी प्रकार हे पुरा आमकां अर्थ जालो आमी जाले तितले जनांक न्याय पळयत तसले पळोवन घेतले जाल्यार कुत्तेतूर म्हणून ग्रामांत इक्र फॅमिलींक तांकां हे कसनेच मेळ्ळी म्हणून सांगून आमकां न्यूज आयलें केन्ना 1993 तांगेले तांकां कसने दिन अशें तांकां थंय देखून भायर घाला म्हणून म्हळ्यार 89 सुरू जाल्ले प्रोजेक्ट 93 तुमकां कंप्लेंट आयले या तांकां 93 कंप्लेंट जाली कसं म्हळ्यार थंय इक्र फॅमिलीक थंय दोगांक न्हू तांणी भायर घाला तांकां कसने दिन अशी भायर घाला म्हणून सांगून ते कोण म्हणून कोण आमकां कळ्ळी खाली एक कंप्लेंट मात आयले शिवाय ते लूज जाले लँड लुजर्स न्ही तांणी हांगा देखून नांचेत तांणी पुरा इलेक्ट्रीट तांकां दुर्बळ तांकां कसने गोतना अशें म्हणून सांगून आयले आमी आसा कसं जालें म्हणून सांगू ताजे नंतर कितलीं वर्स नंतर 7-8 वर्स नंतर एक सुब्रायाचारी म्हणून सांगून एक आयलो तो सुब्रायाचारी म्हणून सांगून तेन्ना ताका अबावट 86 की 87 इयर्स तो खंय भोवन कोण कितें सांगलें की तूं तांगेल्या वचून मेळना म्हणून सांगलें न्हू तशें जावन हाड आयली मागीर आमकां हे अन्यायाचे विशयी कळ्ळो इक्र फॅमिलीक तांणी कसने दिनी म्हणून ते दूर ते तांणी कसं करता म्हळ्यार एक एरियाचे असेसमेंट करचे घराच की हे की ते असेसमेंट करून घेवन तांगे नांवार अकाउंटाक दुड्ड पडटा दुड्ड पडले मागीर तांकां चेळार म्हणून एक गांव आसा ते सुरत केल्ल्या मागशी ते चेळार ग्रामांत ताका 5 सेंट्स जाग दिता हांगे पुरा सामान हें ते पुरा बिल्डींग पुरा मेक्कोळून घेवन तांणी व्हरच्याक लॉरी ट्रान्सपोर्टेशन हें ते पुरा मागीर दिवचें सुरवेक तांकां हें दिवपाक म्हूण कंडिशन आमगेलें त्या कमिटींत हांव आशिल्लो तेजे म्हाका मगूत सुरवेक तांगेले अकाउंटाक दुड्ड घालका तेन्ना परिहार जालें म्हणलेलें न्हय ताजे नंतर वचूं का म्हणून सांगून जायत हे पुरो जालें जाल्यार हे इक्र फॅमिली कोण म्हणून आमकां कळ्ळी तांणी ते कसं जालें म्हळ्यार हे इक्र फॅमिलीचे हाड आयले मागीर एक एक विशय कळ्ळे आमकां तांगेले की तांणी म्हणलें की तुमी सुरवेक सोडून वचाची आमकां तुमकां दिता म्हणून कसं लायक म्हळ्यार गव्हर्मेंट रेकॉर्ड्सारी तांगेलें नांवां ना आतां बरयलें पुरो नांव आशिल्लें पंचायतान तूं हांगा ते नांव आशिल्लें हांगेलें नांव गव्हर्मेंट रेकॉर्ड्सारी ना खंय त्या निमित्त तुमी वचाची आमी कसं म्हणून मागीर दिताची म्हणून मागीर दिनाची आमी वचनाची म्हणून हांणी सांगचें गव्हर्मेंट रेकॉर्ड्सारी हांगेलें इक्र जनालें नांव ना कसं म्हणून तांकांय गोतना हांगाय गोतना हांणी वच आयकनाची जाल्यार ते MRPला मदीं येता हांणी वयर तांणी काम स्टार्ट करूंक जायना आनी गव्हर्मेंटान हँड ओवर करचें आसा सुरवेक गव्हर्मेंटान घेवचें ताका भूस्वाद आनी अधिकारी म्हूण आसा तांणे घेवचें ताणें हांगे हँड ओवर केलें मागीर तांगे स्टार्ट करता तांकां कसं करचें म्हणून कळ्ळें तांणी बरो गव्हर्मेंटाक कंप्लेंट केलें आनी जन उठयनाची म्हणून एक दिवस सुब्रायाचारीक कांय नजालें की तो कशें वचून घेवन पडलो प्राय जालें ताका वेनलॉक हॉस्पिटल केला वेनलॉक हॉस्पिटल बायल बाब म्हणून 2 जाणां कोणी ना तांकां ते गेले मागीर 7-8 दिवस ट्रिटमेंट जावन घेवन घरा येतना सगळे घर कॉलनी ना इक्र फॅमिली ना सगळे राश पडले तांगेले सामान कंडी बागील दारबंदू हें ते राश पडले कॉलनी ना खंय म्हूण गोतना तांणी कडेन एक अश्वथ आरूख आशिल्लें ते अश्वथ आरूखा आदार हे मिगेल घर म्हणून तागेले घरा कंडी हें त्या परस्पर त्या ताणें आयडेंटिफाय केलें मागीर बरयलें तिम्मू कमला मेरी आनी कोण कितें आशिल्लें तुकाराम तांगेलें नांव गोत आसता का तांगे खंय गेल्या म्हूण गोतना तांणी खंय गास म्हूण जाल्यार तांणी वोट करता आशिल्लें ते 8 दिवसान कसन जालें म्हूण तांकां गोतना मागीर पळयतना 8 दिवस फुडें हांणी हॉस्पिटलाक गेले दिवस तांणी बुल्डोजर हाडलें आनी पुरा कोल्याक हें गेलें
सगळे हेंका केले डेमॉलिश केलं डेमॉलिश केले वरलेले आसा पळय तांणी एग्री करतले कुलीस घरां तांणी नाशिल्लींची केलो बायल मनशां मात आशिल्लींची त्या बायल मनशां पुलिसांच्या रेकॉर्ड घेवन तांणी ताका धरलें आनी पुरो डेमॉलिश करून घेवन सप्पाय केला कळ्ळें ना सगळेंच लेवेल केला आनी तुमगेले कंडी घेवन तुमी वचाची म्हूण सांगलो तांकां प्रोटेस्ट करचें तांकां शक्ती ना कोणाला सांगचें म्हणून गोतना कसर म्हणून गोतना आतां इकडे जेन्ना ओट्ट जाल्यार कसलें करी आशिल्लें गोतना हक्क गोतना हक्का कोणगे सांगलें की मागीर तुमी उडपाक गेल्यार ह्युमन रायट्स प्रोटेक्शन फावंडेशन तूं कसं हें करतात म्हूण सांगून केन्ना 6 म्हयने नंतर नहीं 8 वर्ष नंतर ते जोड़ते थे कई कम वाले कहीं के घर रबल कहीं ना तो तीस डीसी लेवचे तो श्रीनिवास पटेल म्हणे क्लास कुत्याचूर पटेल पुढलो तागे लेवचे कसं पुणे मागे घर रेकॉर्ड या कर कोणाकय कसन जाल म्हणून ना गव्हर्नमेंट रेकॉर्ड ना आमगेले आयले कुडले आमी पुरो रेकॉर्ड घेतले तांगे नांव पुरो घेतलें तांणी खंय अशें म्हणून गोतना हो एकलोच आसा हांव पेपरार घालें अमके अमके एरियार आशिल्ले तुमकां कोणूय आस म्हूण जाल्यार तुमकां गुर्त आस म्हूण जाल्यार तांगेलें नांव अशें आसा म्हणून 10 जणांचें नांव एकलो सुब्रायाचेर 11 10 जणांचें नांव घालें तुमी आमकां कॉन्टेक्ट करीत म्हूण सांगून एक म्हयने भितर 3 जाणां आयलींची हांव तुकारामू तो म्हणून सुब्रायाचेर हांकां आयडेंटिफाय केले तो 4 जण मेळ्ळे एकली ते सुरत चर्चान तूं शेड्डा भितर न्हिदता मेरी म्हूण सांगून अशें 5 जालें वरल्यान खंय म्हूण गोतना जाल्यार आमी कांय भिवू नाका कसन जालां पळया म्हूण सांगल्यार श्रीनिवास पटेलान पळयलें खंय पळयलें तांगे रेकॉर्ड्स ना जाल्यार तांतूं सुब्रायाचारीक एक चिळ्यारांत एक हें मेळ्ळां सायट मेळ्ळां ते सायट खंयचे आदारान मेळ्ळां म्हूण सांगून ना हाका सायट दिला म्हूण सांगून MRPL ताका सायट दिलेलें रॉंग त्यांनी तागेले रेकॉर्ड खंयचे आमगेले ना म्हूण सांगून रेकॉर्ड खंय ना आतां रेकॉर्ड कशें करचें म्हूण सांगून खंय कळ्ळें आमी सीता हांगा जमगेलीची मंगळूर तालुका ऑफिसांत हे हाजे रेकॉर्ड्स पुरो पळय लँड रेकॉर्ड्स ते पुरो थंय राश घाला आमी म्हळ्यार आमी सोदिता तांगेले म्हूण सांगून मागीर कशी तहसीलदार डीसी म्हणाले पळस मेळ्ळ्यार तांकां दिवयेत ना म्हूण सांगून पुरो सोदून काडटना आमकां एक 5 की 6 जनाले हक्कुपत्र मेळ्ळें हांकां 5 सेंट्स जागो हांकां हक्कुपत्र दिलां म्हूण सांगून आनी पुरो जनाले 5 सेंट्स युजली ते लँड गेल्लें आसा पळय एकल्यान 7 सेंट्स एकल्यान 8 सेंट्स एकल्यान अर्द एकलो एकल्यान 5 सेंट्स पुरो अशें आसा पळय ते व्हेरी रॅर हल्ली तेन्ना नाशिल्लें तेन्ना आमकां कसन कळ्ळें म्हळ्यार ह्या कॉलनी गव्हर्नमेंटानूय केल्लेली न्ही जाल्यार 5 सेंट्स कशें मेळटा तांकां डेमॉलिश केलें घर गव्हर्नमेंटान दिलेलें म्हूण सांगून संशोधन करून पळयतना कळ्ळें तांणी ताजे फुडें 56 इसवींत 56 इसवींत तांणी पणंबूर पोर्ट आसा पळय थंय तांणी आशिल्ली थंय दाखोवन तांकडे पेटयतना तांकां हांगा दिलेलें म्हूण कळ्ळें कुत्तेतुरा दिलेलें पणंबूरा साकून कुत्तेतुरा दिलेलें कुत्तेतुरा म्हळ्यार दिलेलें आसा तांणी वेल्यांची आगे तांचे चेडूं तांणी तेन्ना एक हांव कशें म्हणून सांगता नांव सेकंड स्टेज एक पण तांणी थंय दाखोवन आयिल्लें म्हूण कळ्ळें तर सुब्रायाचेर त्या ग्रुपांत न्ही ताणें डायरेक्टली एप्लाय करून घेतिल्लें तशें दाखोवन तागेलें कशें की तांकां रेकॉर्ड मेळ्ळें तशें जावन ताका एक सेंट्स दिलें हें दिलां एक सायट दिलां नेक्स्ट कशें म्हणून जाल्यार आमी सीता हावसिंग बोर्डाक गेल्लीं हावसिंग बोर्डान तूं शिफ्ट जातल्यांक तांकां एक लोन दिवचें आशिल्लें तांकां एक लोन दिवचें एक प्रोविजन आशिल्लें म्हळ्यार ते लोन कितलें वस्तू 4000 त्या काळार सगळे घराक 20-25 हजार रुपये एक घर जाता आशिल्लें गुडसर त्या काळार 4000 लोन तेन्ना म्हयन्याक 10 रुपये की 15 रुपये की कितले की बांदच्याक त्या बांदच्याक म्हणून आशिल्लें ते म्हणून आमी हावसिंग बोर्डाक सांगलें आसवे म्हूण सांगून कुत्तेतुरा तुमी दिलेलें आसवे म्हूण सांगून
तांणी एक 2 की 3 महिने रेकॉर्ड कडेर पळयतना आमकां केलें 10 जाणांले मेळ्ळें. सुब्राय लेखलेलें ना ताका डायरेक्ट मेळ्ळें, वरले 10 जाणांक हांगा मेळ्ळें आनी पुरो जन 4,000 रुपये ದುಡ್ಡು मेळ्ळें लोन. हांगे लक कितलें आसा पळय, आनीक 4 की 5 कंत बाकी आशिल्ले. 4 की 5 कंत बाकी आशिल्ले तेन्ना डेमोलिश जालां. ते जोड ते आनी भरता आशिल्लीची, हावसिंग बोर्डाक भरता आशिल्लीची. ते बाकी आशिल्ले निमित्त ओरिजिनल तांगेलें हक्कपत्र पुरो थंय आसा. तांचे खातीर गव्हर्मेंट रेकॉर्ड नाशिल्लें. पळय हांगेले रेकॉर्ड आशिल्ले कशें नास म्हळ्यार ते पुरो बुलडोजरान डेमोलिश करता तांगे फोटो कॉपीज ते ओरिजिनल न्ही ते. ओरिजिनल पुरो थंय पळयलें आमी प्रॅक्टिकली तांगेलें हक्कपत्र ओरिजिनल थंय आसा. आतां MRPLाच्यान म्हणचे आमकां कोत्ता गव्हर्मेंट रेकॉर्डात तागेलें नांव ना म्हूण सांगून, हक्कपत्र नांव आसा. आतां कशें जाता म्हूण सांगून आमकां एक प्लॅन सुलभ प्लॅन पळय हे पळय स्ट्रॅटजी म्हळ्यार अशी. हावसिंग बोर्डाचे मॅनेजर आशिल्ले तागेले सांगलें आतां तुमी हांणी दिनी म्हणलें क्या हांगे लोन आसा, आतां हांकां हक्कपत्र जावका, तुमी दिवची कशी म्हूण सांगून. आमकां दुड्ड आमकां मेळ्ळें जाल्यार आमी हक्कपत्र दिता ती म्हूण सांगून. एकल्याक 2-2, 3-3 हजार भरल्या पुरो ते हक्कपत्र मेळटा. कळ्ळें तुका कशें म्हणटा. इकरा जनाले ಒಟ್ಟು 40,000 ರೂಪಾಯಿ ಖರ್ಚಿಲ್ಲ ರೀ. 40,000 ರೂಪಾಯಿ ಖರ್ಚಿಲ್ಲ सगळे हक्कपत्र म्हाका मेळटा. ताजे निमित्त फायट करूं न्हू म्हणून तुम्ही तशी प्लॅन केलें. जाल्यार आनी एक प्लॅन येयलो म्हणून री आमी कसले पे करका. आतां त्या जाग्यार कोण आसा पळय तांणी पे करका न्हू. त्या निमित्त तुमी एक काम कराची MRPLाक नोटीस सोडा. आमी दिल्ल्या जाग्यांतू एमकी जाग्या आमी दिल्लेलें फायनान्स केलेलें तांगेले 4,000 बाकी आसा. तुमी दिल्यार ताजें हक्कपत्र तुमकां दिता ती, न्ही जाल्यार तुमगे आमी केस करता ती म्हूण सांगून. त्या जागो हावसिंग बोर्डाचो दियाची म्हूण सांगलें. हौದು सर हागे ಮಾಡುವ एटलीस्ट हांकां हेल्प जाता म्हूण सांगून ताणें त्या 4,000 रुपये आमी दिवच्या वच्यांनी 40,000 तेवूय दिवच्या वच्यांनी केलें. तांकां दिवन घेवन ताजी कॉपी पुरो हांकां मेळ्ळे. आतां फायट करपाक चान्स आसा. हक्कपत्र आसा, हक्कपत्र मिगेलें आसा. ताणें आतां त्या हक्कपत्रान तो राबला. त्या निमित्त ते हक्कपत्र ओरिजिनल आशिल्ले निमित्त हानी बचाव जालीची. ते जोड भितर कितले जालां 7-8-10 वर्स जालां. ते MRPL कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जाला की MRPL कंप्लीट जालां. कन्स्ट्रक्शन कंप्लीट जालां. तांणी म्हणचे आमकां एक अंत दाखून कोर्टा दाखून ऑर्डर आयले शिवाय आमकां दिवचें जायना. गव्हर्मेंट रेकॉर्डार ना, हक्कपत्र मात्र आसा. त्या भितर तांणी कशें केलें म्हळ्यार बेस्ट करून म्हळ्यार पुरो ह्युमन रायट्स कमिशन ऑफ कर्नाटकाक एप्लाय केलें. आमगेले घर लगाड केलें, आमगेलें हक्कपत्र आसा हें कितें हांव सांगेन. ते तितलें जावन घेवन मागीर तांणी ऑर्डर केलें. हांगेलें हक्कपत्र हांगेलें आशिल्ले निमित्त तांगेलें पुरो केलां म्हूण सांगेन. हें केन्ना ते जोड भितर सादारण 20 वर्स जाल्या इतली पुरो हें प्रोसेस जाताना. थंय एक क्लर्कान एक मिस्टेक केलें. 11 ಜನ बरोवचे बदलाक 8 ಜನ म्हणून बरयलें. आमी 8 ಜನ मात दिता ती वरल्या 3 जणांक हायकोर्ट तुगेले ह्युमन रायट्स कमिशनाची ऑर्डर जाय न्ही, आमी दिनाची. अशें जालें. ते कितले म्हळ्यार आमकां फर्स्ट ऑफ ऑल तेन्ना कोण म्हूण गोतना पुरो सोदून काडल्यार पळय तांगेले आमकां एक दिसलें म्हूण सांगल्यार आनी इतले जन बारीक कश्ट करून घेवन हांगा इतले जनाले ಒಟ್ಟು केले. इतले जनाक तुमी दी न्ही म्हूण सांगून घेवन आनी ते दानातील 3 जण आशिल्ले. तद नंतर तांगेलें घर आसा म्हूण सांगून प्रूव करच्याक तांचे फुडले एक हें आसा तांकां आमकां कळ्ळें पळय घर तागेलें त्या कारण तागेलें कोणाल की भावाल नात की कोणाल की तागेलें मुंजीक कळेलें पोट खंय त्या कोणाल की घर कडेन आशिल्लें. न्ही जाल्यार गव्हर्मेंट रेकॉर्ड ना. आतां घरा एक प्रूफ मेळ्ळा आमकां. एक प्रूफ आसा म्हण कळ्ळें बरें प्रूफ न्हय. तद नंतर इतले 7-8 जनांले फोटोय मेळ्ळे. मेळून घेवन हांगेले आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स केलें. पूण इतली जन तांगेले रिप्रेझेंट तांचो ओरिजिनल कोणूय ना, तांगेले चेडू न्ही. 20 वर्स नंतर एक जनरेशन जावन गेलां. हांगेले पुरो चेडू तांणी
तांकां व्हरून प्रेस कॉन्फरन्स करून गव्हर्मेंटाक हे केलें हांगा दिवपाची म्हण सांगून नेक्स्ट आर्टिकल जालें म्हणजे विंगड कोणें आसा की म्हण सांगून ऑपरेशन बुलडोजर म्हणून हे आर्टिकल बरयलें ह्या आर्टिकल निमित्त आमकां कशें कळलें आनीक एक 40-45 जनां दिली हे आर्टिकल तांकां कोणाला वचचें म्हूण कळनाशिल्लें तांणी परत आज सोडला तांणी तांकां कळलें तांणी करून तांणी आयलींची तांणी करून नंतर आपास आनी एक आर्टिकल बरयलें त्या आर्टिकलांत आमी पुरो पळय 23 वर्सां तुमी कोणें आसा म्हूण जाल्यार वापस हे याची म्हूण सांगून हेच पेपरार घाल्लें आमी नंतर ताजेर एक आर्टिकलय बरयलें वापस तांचो विजयवाणी म्हणून आनी एक पेपर म्हळ्यार पक्कन तांणी भायर आसल्यार कशें कोण काम म्हूण सांगून हाजे निमित्त कितले अंक मेळलेले सुद्दी आयकून न्हू 45 फॅमिली आयल्या पळय वापस 45 फॅमिलीज आयले तांणी MRP मात्र न्ही तांणी विंगड कंपनीचे लँड लुजर्स एकलो फकीर म्हणून एकलो मुस्लीम आयलो त्यानंतर कमलम्मा खतीजम्मा तांणी नेबर्स आशिल्ले काय तांगे एक 7-8 एकर आशिल्ले तांणी पुरो आयलींची आमकां कसले मेळ्ळी आमकां हे मेळ्ळी म्हण सांगून प्रती एकल्याकय ते करून घे न्हू हे एक सुब्रा आचार्य निमित्त तांकां कितले जाणां तांकां सहाय जालें म्हळ्यार कडेर आमी DC लागी एक एग्रीमेंटय करपा जालें कोण कोणाक कितले कितले दिता म्हूण तुमी पेपरार घालका पेपरार घालून घेवन ते जालें मागीर कोणाक ऑब्जेक्शन आसा की म्हूण कोण घेवन एज पर द लॉ मिगेल न्ही एज पर द लॉ ना जाल्यार मागीर मात्र तुमी तांगेलें बुलडोजर हे करून तांगेलें घर काडका म्हूण सांगून जालें तें एग्रीमेंट जालें आतां हांकां बेनिफीट कसन जालें म्हण सांगल्यार तेंचे भितर आनी एक पॉलिसी आयल्या 2007-8 आनी एक पॉलिसी आयल्या त्या पॉलिसी प्रकार कोण कोणाक फूड दिनी की आत्ता मोलार दिवका म्हूण सांगून प्रेझेंट रेटार दिवका म्हूण सांगून न्हू तांकां सेंट्साक मोत मुरकी मोत नाका तांगेले 10 सेंट्स की 5 सेंट्स आशिल्ले न्हू मल्टिप्लायड बाय 33,000 तांकां ₹1,00,000 मेळ्ळी मात्र न्ही हांगेले पुरो जनांक फॅमिलीक त्या मात्र न्ही तांगेले ऑलरेडी तांकां तांगेलें एक जनरेशन जावन गेलां आत्ता आशिल्ल्यांक तुमी काम दिवका म्हूण सांगून तें अप्लाय केलें हांकां पुरो जनांक काम मेळ्ळें मात्र न्ही तांगेले निमित्त इतली फॅमिली निमित्त कितली जनांक तांगे लँड गेलेलें तांकां कंपेन्सेशन मेळ्ळें तांगेले घर कडच्यान काम मेळ्ळें हें पुरो आमी रेकॉर्ड करून घेवन एक बुक पब्लीश केलें म्हळ्यार कसल्या पब्लीश केलें म्हळ्यार तेजो भितर इंडस्ट्रियलायझेशन स्टार्ट जालां हुब्बळ्ळी धारवाड हांगा शिवमोग्गा डिस्ट्रिक्ट हांगा ते तांकां असलेच एक्सपिरियन्स वापस जावचें नासता ते कोणकी परत पब्लीश केले त्या बुक्स ते परत ते करून घेवन तुमी पुरा सुरवेकाची इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट जाता म्हळ्यार कुठले आसा पळय तुमी थंय वचून घेवन हे इन्फॉर्मेशन तांकां दिवका कसं प्रोसिजर्स म्हणून तांकां सुरवेक कोणाक कळना पळय घर वत तशें कळना आतां हांगा कोणाक एकूच नाशिल्लें तशें निमित्त जालें आमगेले पुराय जी एज्युकेटेड आशिल्ले डिस्ट्रिक्ट थंय तांकां कसलेंय कळना ते अवेरनेस स्टार्ट करच्याक मस्ती NGOसान आमगे वांगडा हात मेळयलो जशें करून तेव्हा हें जालें एक हांवें ऑपरेशन बुलडोजरा निमित्त काय उणें म्हळ्यार काय एक 2-3 हजार जनांक हेल्प जाला सांगून आमी लेखचे वैताची ह्या कानुना विशयारी माहिती दिवच्याक म्हणून आमी प्रारंभ केलेली जागृत जगत उपाख्याना निमित्त एपिसोडा निमित्त कितलेकी लोकांक हाजी माहिती मेळ्ळो असल मुखारसून जाणा तशी अन्याय जाणा तशी पळोवन घेवचे आमगेले सार्थकायेचे एक काम म्हणून हांव लेखताची इतले वेळ उलयलेले डॉक्टर रविनाथ शानभाग हांकां हांव धन्यवाद सांगता धन्यवाद डॉक्टर मॉम नमस्कार तशीच आमगेले सर्व वीक्षकांक धन्यवाद सांगून सर्वांक देव बरें करो म्हूण मागता